Like, subscribe, and get notified. Residents of several villages in Nanoda have voiced concerns over the acute shortage of drinking water. On Tuesday, they met with the junior engineer, J.E. Nihal Patnekar, and demanded a regular supply of clean well water for consumption. The J.E. assured them of temporary arrangements within 10 days. Villagers claim they currently receive polluted river water, leading to health issues. They have warned that if adequate water facilities are not provided immediately, protests will be held at the Valpoi office. उदका खातीर आमी येयले आमकां फक्त उदकाची सोय जाय आतां दोंगरे जाणटी नेणटी आनी ती उदक कशी हाडटली कळशे भरून आमकां उदक लागीं नात खावपाचें अशें उदकच ना न्हंयचेंच सगळें उदक सोडटा आतां न्हांक धुवंक अशें संडास टॉयलेटीन बी तेंच सोडटा आनी खावपाचें उदकच ना आमकां तेंच खाता आमी न्हंयचें तें खावन आमकां कितें जायत जाल्यार कोण हें करतलो सांग पळया आमकां तें फक्त उदक जाय बेगीन घरा 60-70 आहा आनी बेगीन बेगीन आमकां उदकाची सोय करा. आमी हांगासर उदका लागून येयला आमकां ती पयलीं बांबरा थंयसर बांय ओडलेली तेका लागून आमकां आनंद ते पाणी दिला तो आतां कितें म्हणटा आतां आमी आपूण सोडिना म्हणटा उदक आमकां पाणी जाय आमकां न्हंयचें पाणी सोडटा आतां सद्या तें न्हंयचें पाणी आमकां बरें म्हणजे बुरशें आसा पाणी लोक कितें करता वयर पार्टी करता तितून कितें कितें उडयता तें आमकां खावचें पडटा उदक तेका लागून तें आमकां थोड्यांक थंडी जाता खोकली जाता सगळें हें जाल्लें आसा बिगाडलेलें आसा तेका लागून आमी हांगासर उदकाक लागून हांगासर आमी येयल्लीं आसा आमकां तेंच्यांनी उदकाक लागून ती बांय मातशी सारकी करून दिवपाची बांबरा वयली. हेच्या पयलीं तुमी केन्ना मेळ्ळेले येवन बी हांगा? हय इकडे मेळ्ळेले तेन्ना येवन कितें सांगलेलें? एप्लिकेशन दिल्लेलें तेन्ना तेंच्यांनी कितें सांगलें तुमकां तें करून दिता एंगल बसोवन दिता म्हणून सांगलेलें पूण आतां 6 म्हयने कितले जावन गेले तेंच्यांनी काय हें करून दिवंक ना आमकां. तुमकां आतां तेणी कितें सांगलां जैन? 10 दिसांनी दिता म्हणा. हय तुमी आतां एग्री आहात? मातशें दिता म्हणा बेंगल परत दिता म्हणा. सपोज दिवन आल्यार तुमी परत येता परत भुरगीं आमी सगळ्या घेवन येतले आमी कळशे बिशे सगळ्यो मागीर वयची ना आमी थंय सारकें आमकां उदक सोय केल्यार आमी कशेंच वयची ना. Watch on Herald TV.